ताळे मागे जावे जोपर्यंत सरकार करणार तोपर्यंत ताळे मागे जावे आगे चालू आयज आमकां फेलिसीट केल्ली आसा 4 जाणां आनी हे फेलिसीट करप म्हणल्यार व्हडलें काम कशें आमकां हे फेलिसीट करून दिलें म्हणल्यार आमी आनीकूय भरपूर काम करपाक जाय पावोवपाक जाय ಒಳ್ಳೆ ತಾಳೆ ಯಾಕೆ ಗೊತ್ತೇ ಅಖಂಡ बरे परमनंट सिटीजन आसा तुकाय फॅसिलिटी लोकांनी केलो आयज सांग आयज वेलसांव वाली जुसी विलेजीस आणि हांगासर आयज सत्काराची आमचे सत्कार करपाक आमचे गांवचे भाव तशेंच आमचे आतां DSP जाले SP जाले तांकांय कदम साहेबाकूय तशेंच ZP कोर्ताली हाका फेलिसिटेशन केलां आनी तशेंच आमचे कोर्ताली डॉक्टर श्रद्धा पाटील एकाय केल्या बाकी आमचे गांवचे 2 जाण आमचे वेलसांव पालीचे जे आमचे सिनियर एक्स गव्हर्मेंट सर्वंट डिसोजा रुय डिसोजा तशेंच जोकीम प्रेम डिसोजा हाकाय म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्लो आसा हांव तांकां म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्ले कारण हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे आयज जे ऑर्गनायझर टीम तशें रोकोजी हाकाय हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक ताणें हांगासर आयज आमकां हो प्रोग्राम केलो म्हणून आनी म्हाका दिसता हे अशें तर आमचे गांवचे जे सोशलानूय जावं आमचे जे गव्हर्मेंट एक्स सर्वीसमॅन जे आमचे जे लोकांक गोंयच्या पासत आमकां काम केलां ताका लागून म्हाका ह्या फेलिसिटेशन बाबांनी आमचें केल्लें आसा हांव तांकां तांचे लाँग जिवीत आवडटा कित्याक ताणें ह्या सिनियर सिटीजन जावन आसा आनी आमी बरें ताणें काम केलें आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी गांवांत हांव तांकां तशेंच ताचे फॅमिली बाकीचे आमचे कोर्ताली लोकांच्या आदारान आमकां जायते ताणें काम दिलां काम करून दाखयलां ताका लागून हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा स्वताच्या गांवच्या लोकां कडल्यान सत्कार जावप हाजे पेक्षा व्हडली उमेदीची गजाल आनी म्हाका दिसना आनी कितें आसूंक शकता सो हांवें आतां वयर उलयतना सांगिल्लें की प्रत्येक जो मेळावो म्हाका मेळटलो everywhere whenever I see a group of people who have gathered, I'm not going to let go of the opportunity to speak about the theme that we are having this year, because ही जी theme आसा I'm very passionate, it is very close to my heart and it is the need of the hour. सो ताका लागून होय मेळावो हांवें वापरलो म्हज्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून म्हळ्यार जाता की आमची टीम मातशी प्रमोट करूंक आनी ऑलरेडी 1-2 मनशांनी म्हाका हाचे बद्दल प्रश्न केले सो आय थिंक आय हॅव अचीव्ड माय गोल ऑफ एक्चुअली ट्रायंग टू प्रोपगेट द थीम सो खूब बरें दिसलें रोकोजीन सर इतल्या जाणट्या पिरायेर सुद्दां असो उमेदीन वागून आमकां सामकें इतलो सत्कार केलो म्हणजे खूब काळजाक खूब खोस
सत्कार केलो हिंगा विलेजर्स वेलसांवकारांनी हांव तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदतां स्पेशली आमच्या रोकोजी सराक आनी जिमाक तेंच्यांनी हें ऑर्गनायज केलो बरो प्रोग्राम केलो आनी म्हजोच न्हू डॉक्टरीचो ते भशेन आमचो MLAचो आनी बाकीचे 2 जाण सिनियर मोस्ट आसलो तेंचे सत्कार केलो पुलिसाचोय सत्कार केलो बरे उमेदीन आमकां घालनी हें सत्कार जालो म्हणटकूच म्हाका तें कितें काम म्हाका कार्य दिल्लें तें केल्लें म्हणून आयज म्हाका हो सत्कार म्हाका फावो जालो हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी प्लस हेच भशेन आतां म्हाका सत्कार केलो ते भशेन म्हाका फुडें फ्युचराकूय आनी काम करपाची एक उमेद येयल्या आनी हांव फुडें आनी हेज्यावन डबल काम करपाची एक हें ताकद दवरतलें आनी हांव मागता तेंचे कडेन अशेंच म्हाका सदांच उमेदीन दवरून काम करपाक हें दिवचें आयज फंक्शन ऑर्गनायज केल्लें हांगा वेलसांव पंचायतीन कोणी सोसायटीक बरें कंट्रिब्युशन दिलां ह्युमन सर्विसीस they have been felicitated and I'm happy that I was also invited here to be a part of it and I congratulate them and wish them all the best. Even you were felicitated for being promoted. Thank you. Even for that also, yeah, I'm promoted yesterday to the post of SP and for that also I would like to give all the credit to the people around here. I've had a beautiful tenure here in Vasco and I got all the support and cooperation from the people. People are very nice over here and I'm happy to be the part of this function and I wish everybody best wishes. आमकां जाग्यार दवरलो आमी काम करताले आनी म्हाका बरें आमी हांव रिटायर जाल्यार 16 वर्सां येयली आनी म्हाका बरें दिसलें की फायनली कमिटी रोकोजीन पर्टिक्युलरली आमकां स्लो ना म्हणजे उगडे आसस केलो तें जायत तेंपान आमचे भशेन जाणटे लोकांक मातशें बरें दिसता तें थँक्यू सो न्यू जनरेशनाक हांवें दाखयलां म्हाज्या ओल्ड जालां सो म्हगे चेडो येता आमी सगळीं पॉलिटिकल्सान हांव म्हज्या घरा वेल्यान येयला हांव 2 फावटी पंच जालो हांव म्हगे गेल्ले फावटी सून डिप्युटी सरपंच आसले हांव चेडो आहा सो हेणी मुखार न्हू आमचो वेलसांव गांव वयर काडपाक जाय आनी वयर काडलो जाल्यार तांकां आमचे डबल इंजीन सरकाराक आमकां आदार जाय आमचो MLA आनी तसो ZP सो आमकां डेवेलप करपाक मेळटा आनी हांवें तांकां दाखयलां हांवें मुगे फेस केलो ना सो तेंचे फेस केल्या की तुमच्यान जायतें करूंक जाता तेंचो आदार दिवंक जाल्यार आनी हे आमगेले सिनियर रिटायर्ड पर्सन दे आर क्वॉलिफायड तेणी म्हाका दाखयलां हांव कितें जाय जाल्यार तेंचे फुगले वयता आज हे रोड जायते रोड जाले पूण ते मॅपाचेर येयले न्हय आज बेले रोड आहा तो मॅपाचेर येयलो ना पूण हाल थिंग गोरकाटा तेंगे प्लॅन पास जायना कित्याक पास जायना देर इज नो रोड पूण हें हांव ताका सगळें शिकयलां आमच्या पंचायतान आख्खे मॅप न्यू करपा जाय हांव MLA कडेन मागोतां आनी ZP कडेन मागोतां तुमी एक प्लॅन करपा जाय आतां न्यू रोड गायल्याचे आनी ते मिटिंगे पास जावपा जाय आनी ते PDA वचपा जाय आनी ते PDA थिंगा पेस कोतले आनी कोणाले एप्लिकेशन येयलां कन्स्ट्रक्शनाक आनी ते चोयतले इफ दर इज ए रोड एक्सेस ते प्लॅन पास जातले ते पासत न्हू हें हांव हांव शिकयलां जाणारां कडेन तें हांव तांकां घातां हांवें म्हजे ओलिवे पासून केलें ना पूण तांकां अभिमान केला कित्याक तांकां इतले मोतांनी लोकांक निवडायले आनी आमच्या गांवांत आयज जायतें बरेंपण आमकां दिश्टी पडटा तेंच्यांनी तुमी मिडिया काळजांतल्यान दिवप म्हणटा तुमी जायती आमचे वेलसांची न्यूज तुमी जायते कडेन दिताय तुमकां काळजांतल्यान दिवप म्हणटा आनी मॅडमीक आनी सराकूय हांव सदां उपकारी कित्याक तेणी आमकां जायते आमचे वेलसांव डेवेलप